तुमका काय कशें आसा बरें आसा न्हू पयलीं म्हाका आनी आरजीचो आमी एक जिल्लाचो कॅन्डिडेट आमी घालपाचें आसा एक आरजीचो आमी कॅन्डिडेट घालता एक जिल्लाक लागून जिल्लाचो रोखडे येवपाक न्हू तो आमी एका बी बसयला आमी एसपी ब्रेगांजा ते पंच मेंबर सद्याक आसा बाटीम विलेज पंच. तुम्ही आता हिंगा डोर टू डोर कॅम्पेनिंग होता सेगून भायर सांताक्रूज तुमचो कॅन्डिडेट बसोवपाची तुमची तयारी आसा म्हणून तर हेजे बाबतीन सांगूंक शकता तुमी झेडपीक? हय आमी झेडपीक लागून सांताक्रूज जिल्हा पंचायत कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा थंय आमचो कॅम्पेनिंग सद्याक चालू आसा आनी आयज आमी सांताक्रूज गांवांत सगून भायर हांगा सद्याक डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता. ऑलमोस्ट आमची कंप्लीट जायत येयल्ली आसा. तशेंच आमी काकरा हांगा कंप्लीट केल्ली आसा, कुजिरा कंप्लीट केल्ली आसा, आमी व्हडले भाट हांगाय कंप्लीट केल्ली आसा, आमी बांदार होय एरिया जो आसा तोय कंप्लीट केल्लो आसा, आमी बाकीचे आमचे मामोयेचे एरियेन जावं नावशी आसूं हे एरिया कंप्लीट केल्ली आसा. शिरगांव पालेम एरियेनूय आमी ऑलरेडी थोडे कडेन भोंवल्ले आसा. सो भाटयेय थोडे एरियेन आमी भोंवल्ले आसा. सो अशें आमी जो झेडपीची कॅम्पेन आसा ही कॅम्पेन ओवरऑल म्हणल्यार हांगा 4 ही लागता आमकां विलेज पंचायत लागता. सो चारय कडेन आमचो प्रेजन्स आनी जो काम आसा तें चालू आसा आनी कशेय भशेन आमकां येता त्या झेडपीक रेव्होल्युशनरी गोवन्सची कॅन्डिडेट जे आसतले तांकां निवडून हाडपाचो जें काम आसा तें आमी करतले. लोकांचो खूब बरो रिस्पॉन्स मेळटा कित्याक लोकांनी आयज काम पळयल्लें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें. तशेंच विधानसभेन आमी जो आवाज केल्लो आसा तेंय काम पळयल्लें आसा. सांद्रे मतदारसंघांची कामां आमी केल्लीं आसा आनी कशी आमी प्रोसेस करून ती लास्ट हेजेर हाडलेली आसा ही आमी पळयल्लीं आसा. सो फुडें पासून आमचो समज झेडपी येयलो जाल्यार ती कामां आमी सांताक्रूज जो झेडपी एरिया आसा तितून आमी करपाक शकतले आनी तशेंच बाकीच्या गोंयभरान आमचे जितले कॅन्डिडेट झेडपीचे घालतले ते लोकांची कामां करपाक लोकांची सेवा करपाक आसतले आनी सेवा करून ती कामां एक्झिक्यूट करतले. तर सांताक्रूज एरियान तुमकां मुद्दो कितें आहा मेन मुद्दो कितें आहा हे म्हणल्यार तुका प्रियम म्हणल्यार कुडका भायर सगळे पडटा तर मुद्दे कितें आहा हिंगा? पळय मुद्दे अशें आसा की खुबशीं बेजीक नेसेसिटीची कामां जी आसा ती आजून पर्यंत जावंक ना जी सांताक्रूज आमी एरियेन पळयताली आनी ते कामाचेर आमी भर दितले. खूब जाण लोक आमकां सांगता कितें उरलेलें आसा. जेन्ना आमी हांगा भोंवताले थोडे कडेन आमकां सांगताले की सारक्यो वाट्यो ना, थोडे कडेन सारक्यो लायटी ना, थोडे कडेन वॉटर फेसिलिटी सारकी ना, पायपलायन सारकी ना, थोड्यांक जो स्ट्रीट लायट्स जो आमचो सोलार स्ट्रीट लायट्स आसता त्यो ना. सो अशीं खुबशीं कामां आमकां बेजीक नेसेसिटी म्हणजे बेजीक कामां चडशीं आमकां दिसून येता आनी जिल्ल्याच्या अंडर तें आमी करूंक शकता आनी ती जावंक ना. सो आमी फुडें कशें करपाक जाय तेजेर आमी फूल आमचो मॅनिफेस्टो काडटले आमचो डिटेल्ड रिपोर्ट काडटले आनी तो रिपोर्ट आमी एक्झिक्यूट करतले. जशें आमी सांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमी लोकां कडेन वचून डोर टू डोर करून लोकांची जी रिक्वायरमेंट आसा तें अंडरस्टँड जालें तशें सेम आमी खंयची आमी झेडपी घालतले त्या झेडपीन ते रिक्वायरमेंट घेतले आनी ती कामां करतले. तर आमी पळयता सांतांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी तुजी एक झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सी सांतांद्रेन आहा, मागीर सांताक्रूज जाली आनी तशेंच चिंबेल. तर हे झेडपीन आमी पळयलां कितें तिनूय एका वुमन कॅन्डिडेट आहा. तो तुमची तयारी आहा तुमचे वुमन कॅन्डिडेट बसोवपाक ह्या तिनूय हितून? पळय आमी तयारी दवरून येयल्ली आसा कित्याक आमकां हो बीजेपी सरकार जो आसा तो आमकां खबर आसा तो आमकां बॉल घालपाक येयला. म्हणल्यार तूं बॉल घाल आनी बोल्ड जा. आमी बोल्ड जावपाक येवना, आमी तो बॉल घालता पळय तेजेर सिक्सर मारपाक येयल्या आनी ती सिक्सर आमी मारतले. ऑलरेडी आमचे जे शॉर्टलिस्टींग आसा कॅन्डिडेट्स ती सगळे कडेन जाल्ली आसा. आमी आमचो फूल प्रेजन्स जो काम आसा ते डोर टू डोर कॅम्पेन आमी सगळे कडेन चालू केल्ले आसा. ह्या तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं ते सांताक्रूज आसूं जावं ते सेंट लॉरेन्स आसूं जावं ते चिंबेल आसूं ही फूल तिनूय आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. हितून आमचो प्रेजन्स बरो आसा आनी तो प्रेजन्साचे थोडे आमी काम करता. तुमी पळयता आसतले कितलेशे इश्यूज आमी घेतलेले आसा, हाय लेवल इश्यूज. आतां रिसंटली तुमी पळयला नावशी मरिना प्रोजेक्टाचो तो इश्यू तो हें जाल्लो आसा. ते सायडीन चिंबला आमचे युनिटी मॉल म्हणल्यार आमचे रेव्होल्युशनरी फूल पार्टिसिपेशन थंय आसलें ते युनिटी मॉल बंद करपाक लागून. सो अशे कितलेशे एरियेन आमची कामां जी आसा ती कंटिन्यूअस चालू आसा आनी फुडें आमी दवरितले. आनी लोकां कडेन हांव मागता की रेव्होल्युशनरी गोवन्साक
सपोर्ट करचो. आमकां जाय की आमचें गोंय राखलेलें, आपले गांव आनी गांवांक फ्युचरान गांव बरे उरलेले, ना की आयज तुमी पळयता कशें अंदाधुंदी चल्ल्या. हो सरकार जो बीजेपी सरकार आसा, हो सरकार गोंयकारांक कसो काबार करपाक उठलेलो आसा, कशी क्रिमिनल एक्टिविटीज कशी वाडलेली आसा, ही सगळें आमी दोळ्या मुखार पळयल्लें आसा. आनी मायग्रंट इन्फ्लक्स इतलो वाडलेलो आसा, ज्या मायग्रंटाच्या जोराचेर हो सरकार उठ्ठा आनी तांकां वोट बँक करपाक लागून हो सरकार फक्त प्रयत्न करता. तेजे वयर तेंचे कडेन कांयच जायना. तुमी पळयता की लोकल जे आमचे बारीक लोक जे आसा ते बारीक लोकांक तो सपोर्ट करपा सोडून तो मोठ्या मोठ्या उद्योगपतींक सपोर्ट करता. आनी गोंयकारांक म्हणल्यार गोंयकारांची बारीक कामां आसता ती कामां पासून तेंचे कडेन जायना. तर आमी आतां पळयता ह्या दिसांनी की जी मायग्रंट आहा पळय ते गोंयकारां कडेन कशें दादागिरी करता पळय ते जे भशेन चिमलाय पळयलें की दादागिरी केली गोंयकारां कडेन. तर सगळे आयज रेवल्युशनरी गोवन्सा कडेन पळयता की बाबा ही दादागिरी आहा पळय ती मायग्रंट्साची ती उणी जावची. आनी तुमकां ते पळयता कित्याक तुमी ऑलवेज मायग्रंटा कडेन मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट विशय उठयता. तो कितलो एडवांटेज मेळटलो तुमकां झेड पयलू म्हटल्यार आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट वचून उठयना. आमी इनलिगलिटी जे मायग्रंट करता आनी अशी क्रिमिनल एक्टिविटीज करता, क्रायम करता, हेजेर आमी उठयता. खूब जाण म्हणटा आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट आसा. आमी मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट ना. आमी मायग्रंट जे इनलिगलिटीज गोंयभरान चालू आसात आनी हे आमी आतांच न्हू 7-8 वर्सां जालीं आमी कंटिन्युअसली हेंच सांगता की हे अशें करतले. आनी जेन्ना आतां आमी डोर टू डोर पासून वयता लोक आयज आमकां सांगता की बाबा हय तुमी सांगताले ते सारके, तुमी जे उलयताले पळय ते सारके आसा म्हणून. कित्याक आयज आमकां कळटा थोडे जाण अशे आमकां गावले जेंच्यांनी आमकां मतांय मारूं नासलें, तांकां आमकां सपोर्टूय करूं नासलो. मात ते आयज सांगता आमकां की बाबा हय तुमी सांगताले तेंच जाता आयज गोंयान आनी आयज आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी तुमकां सपोर्ट करतलो. सो हो चेंजीस आमकां दिसून येयल्ली आसा. लोकांक दिसूंक लागलेलें आसा की खरेंच हें जें चल्लां हें वायट चल्लेलें आसा. भायले जे आसा ते भायले आयज दादागिरी करपाक उठलेले आसा. तांकां दिसलेलें आसा की गोंयान कितेंय करो, आवो जावो गोवा तुमारा, गोंय कशेंय ते खातले, गोंयकारांक कशेंय खातले, कशेंय मारतले, फोडटले आनी गोंयकार ओगी रावतले. मात गोंयकार ओगी रावपाचे ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जेन्ना पर्यंत आसा आमी ठामपणे हेजो विरोध करतले. जे इनलिगलिटीज करता, क्रिमिनल एक्टिविटीज करता, लँड ग्रॅबिंग करता, हें सगळें आमी विरोध करतले. तर आतां तुमी सांत आंद्रेंसान येता आनी हें सांताक्रूज. तर आमी हांगासर पळयता की जे वोटर आहा थोडे जाण भायल्या गांवांनी कामाक वयता. तर आतां SIR जे जालेलें आहा स्पेशल रिविजन जाता पोलाचे, कितलो इफेक्ट पासून जातालो तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून सांत आंद्रे? पळय आतां इफेक्ट कितलो जातलो तो आमीय सांगपाक शकना, कारण सद्याक SIR चालू आसा, मेळटा. हांव इतलेंच म्हणटा की इलेक्शन कमिशना कडेन आमी सांगलेलें आसा की कोण आसा एक्जिस्टींग तेंची आसा आनी गोंयकारांची आसा तांकां कशेंच कॅन्सील करचें न्हू. कित्याक खुबशे जाण भायर आसा तांकां ऑप्शन दिवचो. आतां ऑनलायन फेसिलिटी तेंच्यांनी ओपन केल्ली म्हणटाले पूण ती चलना. सो हें इफेक्ट जावपाची शक्यता आसा. पूण हें जावचें न्हू, हें जावचें न्हू म्हणून इलेक्शन कमिशन जें आसा तेंच्यांनी लक्ष दवरपाचें. कारण कितलेशे जाणां म्हाकाय खूब जाणांचो फोन येयलो की अशें अशें जालां, अशें चालू आसा, फॉर्मां दिल्या म्हणून. पूण SIR जे आसा ते टील आमकां जेन्ना सांगलें की फेब्रुवारी पासून ते चालू उरतले म्हणून. सो तेज्या पयलू कित्याक पूण खूब जाण भायर आसा तांकां गोंयान येवपाक ते मेळची ना. ते ऑनलायन आमी परत रिक्वेस्ट घालताले की ऑनलायन जो प्रोसेस आसा तो सारको चालू करचो. मात ZP इलेक्शन पर्यंत ते SIR कंप्लीट जावपाचें ना. सो ZP इलेक्शन जावनूच ते कंप्लीट जातले. सो ते फुडले इलेक्शनाक पडटले. सो आमचो रिक्वेस्ट आसतलो की ताका ऑनलायन फेसिलिटी प्रोवायड करची जितून जे भायर बसून आसा ते फेसिलिटी यूज करूंक मेळटली. तो हेज्या बाबतींत तुमी तुमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन खास करून कितल्या पासून अवेरनस करता की त्या लोकांक जाणून हें करपाक सांगपाक बाबा ते हेजेर तुमी जाता तितल्या बेगीन तुमचे हें आहा पळय ते सगळे डॉक्युमेंट सबमीट करा म्हणून. कित्याक कोण गोंयान आहा पळय तेच्यानूय सबमीट करूंक जाता अशें तरी आयकलां. तर तुमी कितले प्रयत्न करता? पळय आमी ऑलरेडी आमचो जो मामलेदार आसा इलेक्शन कमिशन मामलेदार जो अपॉयंट केल्लो आसा तेंचे कडेन उलयल्ले आसा. तशेंच BLO जे आसा ते BLO कॉर्डिनेट करता तेंचे कडेन उलयल्ले आसा. आनी BLA आमी अपॉयंट केल्ले आसा. आमी ऑल सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे बुथांचेर आमचे BLAs ऑलरेडी अपॉयंट केल्ले आसा. ते सबमीट केल्ले आसा आनी BLA कडेन कॉर्डिनेट करपाक लायिल्ले आसा. आनी त्या पद्दतीन म्हणजे BLA जे BLA 2 आसा आमचे ते हेंचे कडेन कॉर्डिनेट करतले. BLA 1 आसा तो BLA 2 कडेन कॉर्डिनेट करतले आनी जी वोटींग आसा तांकां जाता तितलो मदत करपाचो आमचे सायडीच्यान तरी प्रयत्न करतले. मात इलेक्शन कमिशना कडेन परत आमी आनीक परत वचून रिक्वेस्ट करतले की तांकां सांगतले की ऑनलायन फेसिलिटी व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक खूब जाणांक येवंक मेळना, स्पेशली नाल्यार तांकां हांगा येवचें पडटलें फक्त सायन मारपाक.